फिलिपाच्या शेजराच्या प्रांतांत येतूच जेसून आपल्या शिशां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण शो दवरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्थान दातराचो हांव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरमायास व प्रभादेंत लोक कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना शिमाव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेसून म्हणलें, शिमाव जॉनाच्या पुतांक तूं सुभागी, कित्याक रोखता मासान न्हय पूण स्वर्गदास्त्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं कळप आनी ह्या कळपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारबोटे तिचेर चोयत वडचे नात. हांव तुका स्वर्गीच्या राजाच्यो चावो दितलो, तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलो जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सांडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावंक शिसांक कोर आज्ञा दिली. तेन्ना तावन जेजू आपल्या शिसांक अशें सोपोस सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसाल्याक वेतलो, जाणट्यांचे पोरोम यादनिकाचे आनी शास्त्राच्या हातांतल्यान जायते सोंसतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रून असो आपलो निशेध मारूंक लागलो, केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. पूण ताणें वळोवन पेद्रूक सांगलें, चल सोयताना फाटीं सोडून वच, म्हज्या वाटेर आळकोळीचो फातोर तूं, कित्याक तुज्या येवजणां देवाची न्हय पूण मनशाची.